देवाची सोगलीं आमी रोचना, जियेता घेवन ताचें नांव। सोगलीं कामां शार्ती पावता, देवाचें आसत तर बेसांव। आयज जिवितांत जायतें वायट घडटा, हो कोणाचो जायत गुन्यांव। बरें वो वायट घडल्या उपरांत आमी शिकोंक पावतालीं सांग। आयज ही खबर तुमकां सांगोंक पावलो, एका ल्हानशा कुटुंबाची। माय पाय भुरग्यांक सोगलें दिता, आपूर बायको तातांची। एकटोच आपूर बायेचो पूत म्हणून गिरेस्काय जावन आसा ह्या घराची। मागता तितलें ताणें पुताक दिलें, परवा करूंक ना दुडवांची। सतरा वर्सांचो भुरगो तो, मोजेन आपले दीस सादता। दिसाक एक चेडवा घेवन गाडयांनी वरान भोंवता। भुरगो तो कितें कोत्ता तें माय पाय ताची नोको आसता। रातचो भायर सोरोन डिस्कोन वेता तो, परत सकाळी घरा येता। सगळे दुडू मोडून लाचार जावन परत तो आपल्या घरा येता। आतांच म्हाका पयशे जाय अशें म्हूण मांयक सांगोन दिता। हांव आनीक तुका पयशे दिना अशें म्हूण माय पुताचेर चावता। रागसाची नोशा चोडोन पुता वयचे, रागान ता पोट मारता। आवयचे ताणें तापोट मारून भुरग्यान आवयक दिली दूख। माय पाय सोदांच शेतालीं आपल्या पुताचें पडूंक सूख। भुरगीं वांकड्या रस्त्याक चलोन हातून आसा माय पायची चूक। जोरी तर पाडां सारकीं ना तूं, उमटोन पडटा वरिश्ट्रू। भुरग्यांक किरीत हें सांगणें मोजें, थोडो गुन्यांव हांव कोत्ता तुमचो। माय पाय सोदांच आमची आशेता, बरो फुडार जावंक आमचो। मागता तितलें ती भुरग्यांक दिता, हातून गुन्यांव जाता माय बायचो। फावो तेंच तुमी भुरग्यांक दिवून बरो फुडार कोरात तांचो। आवयन बापायन अशें करूंक जाय, बरो जावंक फुडार भुरग्यांचो।